हरिओम. सगळी सुभाषितां सगळ्यो म्हणी आसात त्यो आपल्याक स्वताक सुदारपाक दुसऱ्याक शिकोवपाक न्ही. एक बरी म्हण आसा, आपल्या दोळ्यांतलें मुसळ दिसना आनी लोकांच्या दोळ्यांतलें कुसर सुद्दां दिसता म्हणून. तशीच आनी एक भशेन आनी एक म्हण आसा की म्हज्या पांयां पोंदा कुवाळो कुसता पूण लोकांच्या पांयां पोंदची हांव सांसवां सोदतां. सगळे जे फॉल्ट्स आसात, जे चुको आसात ते आमकां दुसऱ्यां भितर दिसता. आपले भितरले आमकां दुर्गूण, आपले भितरल्यो चुको आमकां केन्ना दिसना. हें सगळें शिक्षण आसा तें आपल्यो चुको आमकां सोदून काडपाक आसता. एक म्हज्या वळखीचो मनीस आशिल्लो, तो सदांच दुसऱ्याच्या चलयांचेर कमेंट मारतालो, आवय कितलो शॉर्ट ड्रेस घाला, कितलो टायट घाला, कितलें दाखयता आनी कितें. मागीर ताजो चलो लग्न जालो आनी तागेर सून आयली. ती सून सामकी तरेतरेचे कपडे घालपाक लागली, बॅकलेस, हॉल्टर नॅक आनी कितें मिनी. तेन्ना मागीर तोंड बंद पडलें. जेन्ना आपल्यालें पयलीं पळोवपाक जाय. एक बरी गजाल आसा, एक जोडप्याच्या शेजरा आनी एक जोडपें रावपा येता आनी ती नवें जोडपें आयिल्लें आसा. ती बायल सद्दां कपडे धुवन भायल्यान सुको घालता. सो पयली बायल आपल्या घोवाक म्हणटा, पळय पळय तिका सारके कपडे धुवपा येना, तिचे कपड्यांचेर डाग तश्शे उरल्यात, हांव वतां आनी तिका सांगता कपडे कशे धुवप ते. तेन्ना तिका घोव सांगता, दाग तिच्या कपड्यांचेर ना, दाग तुज्या जनेलाच्या आरशाचेर आसा. ती जनेलां पयलीं तूं निवळ कर, मागीर तुका तिचे कपडे निवळ दिसपाक लागतले. म्हणटकर दुसऱ्याचे चुको पळोवप सोंपें, पूण पयलीं आपणाच्यो चुको पयलीं पळोवपाक जाय, आपणाक पयलीं सुदारवपाक जाय. कामीण जाल्ल्या मनशाक सगळेंच हळडुवें दिसता.